नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. गोंयच्या नव्या तिसऱ्या जिल्ल्याचें नांव कुशावती दवरलां अशी घोशणा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्या. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या येजमानके खाला जिल्लो पंचायत वांगड्यांचो सोपूतविधी सुवाळो आयज पर्वरे परिशद घरांत जालो. गोंयचे राज्यपाल तशेंच मुखेलमंत्री हांणी आयज नव्या वर्साचे पूर्व सांजेर 2026 वर्साच्या निमतान गोंयकारांक परबीं भेटयल्या. नव्या वर्साक म्हळ्यार 2026 वर्साक येवकार दिवपा पासत गोंयकारां सयत देशी आनी विदेशी पर्यटक उमळशिकेन रावल्यात. मुखेल वेंचणूक अधिकारी डॉ संजय गोयल हांणी समावेशी लोकशाय पद्दत आनी सहभाग घटमूट करपा हेतान बसका घेतली. आतां पुराय खबरो. गोंयच्या नव्या तिसऱ्या जिल्ल्याचें नांव कुशावती दवरलां अशी घोशणा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केल्या. सांगें, केपें, काणकोण आनी धारबांदोडें ह्या चारूय मालांतल्यान ही न्हंय व्हांवता. कुशावती हें नांव ह्या वाठाराचें पुर्विल्लें भौगोलीक दायज आनी सांस्कृतीक अस्मिताय दाखयता. ही न्हंय दक्षिण गोंयच्या नागरिकांच्या काळजा कडेन जोडिल्ली न्हंय आसा अशें सांगून ह्या न्हंयेन शेकड्यांनी वर्सां 4 तालुक्यांच्या जिविताक, उदरनिर्वाहाक आनी पर्यावरणाक आकार दिला अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. ताका लागून नव्या जिल्ल्याक कुशावती अशें नांव दिलां अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. कुशावती जिल्लो ह्यान फुडें गोंयची गिरेस्त संस्कृताय, जैव विविधताय, दायज थळां दाखोवपी म्हत्वाचो जिल्लो थारतलो असो विश्वास मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. केपें ह्या नव्या जिल्ल्याचें मुखेल कार्यालय आसतलें अशें सांगतना मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां, नवो डिस्ट्रिक्ट हो आमी फोकस करता आसतना कुशावती ह्या नावांतल्यान आमी गोयचे कल्चर, गोयचे ट्रेडिशन्स हे सगळे हाजेर डिपेंडंट आसतले. इन फ्युचर आमी म्हणटा की कुशावती डिस्ट्रिक्ट हो इकॉलॉजिकल इम्पॉर्टंट असलेलो डिस्ट्रिक्ट आसतलो आनी हेरिटेज असलेलो डिस्ट्रिक्ट आसतलो. हांगासर येवपी टुरिस्ट हे स्पेशली कुशावती डिस्ट्रिक्ट पळोवपा खातीर त्या डिस्ट्रिक्टांत लोक वतले. पूण परत एकदा म्हाका खास खोस भोगता आज तिसऱ्या डिस्ट्रिक्टाचें नांव कुशावती डिस्ट्रिक्ट म्हणून अनाउन्स करता. धारबांदोडें आनी काणकोणच्या नागरिकांक केपें येवपा खातीर अंतर कमी जावचें म्हूण नवे रस्ते तशीच चड येरादारी सुविधा उपलब्ध करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार स्पश्ट केलां. जिल्लो पंचायतीच्या बसकेक हाजिरी लावपा पुरते जिल्लो पंचायत वांगड्यांचें काम नासता जाल्यार गांवची उदरगत, सरकाराच्यो सुविधा येवजण्यो नागरिकां मेरेन पावोवप तशेंच सक्षम जिल्लो पंचायत वांगडी सक्षम गोंय करपाचो हेत बाळगून जिल्लो पंचायत वांगड्यांनी काम करचें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज पर्वरी परिशद घरांत घडोवन हाडिल्ल्या जिल्लो पंचायत वांगड्यांच्या सोपूतविधी सुवाळ्या वेळार आवाहन केलां. उदरगतीच्या कामां खातीर मेळपी निधींत वाड जातली. ह्या निधींतल्यान गांवांत बरी साधन सुविधा तयार करपाचें काम जिल्लो पंचायत वांगड्यांनी करचें. ह्यान फुडें थळाव्या शैक्षणीक संस्थांचे कार्यावळींनी ग्रामसभेक हजर रावपाक जिल्लो पंचायत वांगड्यांक आमंत्रण सरकार दितलें. तशेंच गांवची उदरगत हो केंद्रबिंदू दवरून गांवांतली बाजारपेठ, कोयर वेवस्थापन, खाजन शेती पुनर्जिवीत करप तशेंच भौशीक साधन सुविधा उबारपाचें काम जिल्लो पंचायत वांगड्यांनी करचें. जिल्लो पंचायत वांगड्यांक प्रशिक्षण दिवन तांकां आयडेंटिटी कार्ड सरकार दितलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी मुखार म्हळां. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी नवें वर्स 2026च्या निमतान गोंयकारांक आनी संवसारभर रावपी सगळ्या गोंयकार लोकांक शुभेच्छा दिल्यात. नवें वर्स हो नूतनीकरण, आशेचो आनी नवे सुरवातीचो काळ अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत सांगलां. आमच्या प्रवासाचेर चिंतन करपाची संद मेळटा. आमच्या गिरेस्त सांस्कृतीक दायजाचो मान राखपाचो आनी शांतताय, समेट आनी सामुहीक प्रगती खातीर आमची वचनबद्धताय घटमूट करपाची संद मेळटा. हांव लोकांक नव्या आनी व्हडल्या ध्येया खातीर यत्न करूंक सांगतां. आमच्या वांटून घेतिल्ल्या प्रवासाचेर चिंतन करूंक एक खीण थांबुया आनी नव्या वर्साक 2026 वर्साक नव्या आशेण आनी आत्मविश्वासान येवकार दिवपाक स्वताक तयार करुया अशें ताणें आपल्या संदेशांत म्हळां. सरत्या 2025 वर्साक निरोप दितना आनी नव्या 2026 वर्साक येवकार दितना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी 2026 ह्या नव्या वर्साची समेस्त गोंयकारांक परबीं दिल्या. गोंयकारांक हें वर्स सुखाचें, समृद्धीचें आनी भरभराटीचें थारूं अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. समेस्त गोयच्या जनतेक नव्या वर्साच्यो सगळ्या जाणांक हुनहुनीत परबीं दिता. नवें वर्स सुखाचें, समृद्धीचें आनी भरभराटीचें सगळ्यांक वचूं. गोंयांतूय बी जो आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात टुरिस्टांक आमी वेलकम करपा खातीर तयार रावपाक जाय. जे सगळ्यांनी बरे इव्हेंट्स येतात तांकांय वेलकम करपाची गरज आसा. पण आमी सदोदीत एक पॉझिटिव्ह नजरेंतल्यान पळोवप गरजेचें आसा. गोंयांत येवपी बऱ्या उपक्रमांक गोंयकारांनी तेंको दिवचो अशें तांणी मुखार म्हळां.
सकारात्मक दृश्टिकोनांतल्यान नव्या वर्साची सुरवात करची. नवें वर्स हें गोंया खातीर बरें वर्स थारतलें असो विस्वास मुखेलमंत्र्यांनी परगटायला. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी. वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत. वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा. भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर. Next Gen GST, better and simpler. नव्या वर्साक येवकार दिवपाक आयज गोंयकारां सयत देश आनी विदेशांतले पर्यटक गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांक भेटी दित आसात. गोंयच्या दर्यादेग वाठारांनी पर्यटकांनी गर्दी केल्ली दिश्टी पडटा. खास करून 31 डिसेंबर 2025 म्हळ्यारच ह्या वर्साचो निमणे दिसाचो आयचो सुर्यास्त पळोवपाक पर्यटकांनी दर्यावेळांचेर गर्दी केल्ली पळोवपाक मेळ्ळी. गोंय हें आंतरराष्ट्रीय पर्यटन थळ आशिल्ल्यान गोंयांत नातालाची परब ते नवें वर्स ह्या काळांत पर्यटकांची गर्दी आसता. अंदू जरी पर्यटकांचे गर्देचें प्रमाण उणें आसलें तरीकय बऱ्या दर्ज्याच्या पर्यटकांचो आंकडो चड आशिल्ल्याचें चित्र ह्या वेळार पळोवपाक मेळ्ळें. हॉटेलां, शॅक्स पर्यटकांनी भरल्यात. जाल्यार दर्यादेगां सयत वेगवेगळ्या खासगी आस्थापनांनी, क्लबांनी नव्या वर्साक येवकार दिवपा निमतान खासा पार्टीचें आयोजन केल्ल्याचें दिसता. गोंयांत ख्रिस्ती समाजांत पोरण्या वर्साक मानान आदरान निरोप दितना ओल्ड मॅन करपाची परंपरा आसा. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत अजूनय ही परंपरा ल्हान ल्हान भुरगीं उमेदीन पाळटना दिसतात. ओल्ड मॅनाचो पुतळो करून रातीं 12 वरांचेर तो लासप आनी नव्या वर्साक येवकार दिवपाची ही आगळी वेगळी परंपरा दर वर्सा प्रमाण अजूनय तग धरून आसा. नाताळ परबेच्या समारोपाचें खाशेलपण आसा. शांतिकायेचें म्हत्व समजुपी आनी ताचो आस्वाद घेवपी खाशेले पर्यटकांनी गांवगिऱ्या वाठारांत रावन सैमा सयत आपल्या परीन नव्या वर्साक येवकार दिवप पसंत केल्ल्याचें चित्र तांच्या राबित्या वयल्यान स्पश्ट जाता. सध्या गोंयच्या रस्त्या वयल्या येरादारींत महाराष्ट्र, कर्नाटक, दिल्ली, हरियाणा, तेलंगणा ह्या गाडयांचें प्रमाण वाडिल्ल्यान रस्त्यांचेर कांय प्रमाणांत येरादारीची कोयणी जाल्ली दिश्टीक पडटा. ह्या सगळ्या फाटभुंयेर गोंय पुलिशेन आयज कडक आनी चोख पुलीस बंदोबस्त राज्यभर दवरला. जाल्यार 100 वयर थळांचेर नाकाबंदी करून चेकिंग सुरू आशिल्ल्याचें दिसलें. नव्या वर्साक येवकार दिवपाक विवा गोवा मूड आयज एकंदर सगळे कडेन पळोवपाक मेळटा. आतां निमाणें रातचे 12 वरांक कावंटडावन दिवन 2026च्या नव्या दिसाक म्हळ्यारूच 1 जानेवारी 2026 ह्या दिसाक येवकार दिवपाची उमळशीक तरणाट्यांच्या मुखामळार दिसता. मुखेल वेंचणूक अधिकारी डॉ. संजय गोयल हांणी समावेशी लोकशाय पद्दती आनी सहभाग घटमूट करपा हेतान समाजांतल्या वंचीत घटकांच्या सक्षमीकरणा खातीर लोकशाय ह्या विशया वयल्या एका बसकेची येजमानकी चलयली. हे बसकेंत गोंय विद्यापीठ, VM साळगांवकर लॉ कॉलेज आनी IPHB बांबोळीचे प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. तातूंत डॉ. राहुल त्रिपाठी, सहाय्यक प्राध्यापक रावजी गांवकर, डॉ. शाबर अली, सुदेश गावडे आनी सपना नायक बानोडकार हे वेंचणूक नोडल अधिकारी आनी राज्य प्रशिक्षण नोडल अधिकारी हांचो आस्पाव जाल्लो. खेळांत अस्तंत विभाग आंतर विद्यापिठाच्या हॉकी खेळांतल्या वस्तादपणा खातीर गोंय विद्यापिठाच्या दादल्यांचो हॉकी पंगड तयार करपा हेतान 2 जानेवारी 2026 दिसा सकाळीं 10 वरांचेर निवड चांचणी जातली. इत्सूक खेळगडी विद्यार्थ्यांनी सकाळीं 9:30 वरांचेर पेडे म्हापशां दयानंद बानोडकार खेळा संकुलांत कॉलेजीचें वळखपत्र, आधार कार्ड, जल्म प्रमाणपत्र आनी खेळपाची किट हांचे सयत खेळगड्यांनी हाजीर रावचें अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. ही सर्त भोपाळांतल्या LN सिटी युनिव्हर्सिटींत 12 ते 16 जानेवारी 2026 मजगतीं जातली. आनी हवामान पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण आयज पणजे चडांत चड तापमान 31.6°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 19°C नोंद जालां. तशेंच मुरगांवांत चडांत चड तापमान 31°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 18.4°C नोंद जालां. तशेंच राज्यांत हवामान सुकें आसतलें. हलकें ते मध्यम प्रमाणांत धुकें पातूळ येता अशें वेधशाळेन म्हणलां. आनी खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयच्या नव्या 3ऱ्या जिल्ल्याचें नांव कुशावती दवरलां अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केल्या. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या येजमानके खाला जिल्लो पंचायत वांगड्यांचो सोपूतविधी सुवाळो आयज पर्वरे परिशद घरांत जालो. गोंयचे राज्यपाल तशेंच मुखेलमंत्री हांणी आयज नव्या वर्साचे पूर्व सांजेर 2026 वर्साच्या निमतान गोंयकारांक परबी भेटयल्या.
नव्या वर्साक म्हळ्यार 2026 वर्साक येवकार दिवपा पासत गोंयकारां सयत देशी आनी विदेशी पर्यटक उमळशिकेन रावल्यात आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.